देव ताका नितळ करता. एका उज्याच्या केंडान ताच्या ओंठांक दागून दवरता, ताचें मेळेपण घाण उडयता आनी ताची नितळकाय आनी ताची पवित्रताय ताका पाटी मेळटा. भाव भयणीनो, आजच देव म्हज्या आनी तुजी ती करता. सोम्याच्या ह्या सांगातपणांत तुमी बसता आसतना आमचें मेळेपण आनी आमचें मनशा जिविताचें उणेपण आनी अस्कतकायो सगळ्यो आमी भोग आमचे मुखार नियाळटा आसतना एका रितीन आमी कंडिसांव देवा मुखार उणेपणाची जावन आसा. तरी पूण ही पवित्र घडी सोम्या मुखार उंड्या रुपार आदरसच्या जेजू मुखार बसची आमच्या पवित्रतायेची घडी, आमच्या आत्म्याच्या नितळकायेची घडी, देवाच्या दैवीक स्पर्शाची घडी ती. देव आमकां खुद्द आपडता, देव आमकां नितळ करता, देव आमकां पवित्र करता, कित्याक आमी सगळे ताचीं भुरगीं. आनी त्या देखून ह्या पवित्र देवाच्या आजीरपणांत रावंक आमी सगळे अत्रे घ्या. थोडो वेळ देवान आमकां दिला, ह्या देव त्या वेळांत आमी संतोश पावया. देवाच्या आजीरपणांत आसून कितलो संतोश. ताबोर पर्वताचेर पेद्रू म्हणटा जेजू लागीं, सोम्या आमी हांगाच रावचें बरें, आमी हांगाच रावचें बरें. हांव 3 तंबू मारतां, एक तुका, एक एलियाक आनी एक मोयजेक. आमी हांगाच रावचें बरें. ताका थंयच रावया म्हूण भोगलें. देवाच्या पवित्रतेची ती ते घडी ताका संतोश दिवंक पावली. देवाक ताणें देखलो जेजू थंय, ताच्या पुता थंय. अजून आमी हांगाच रावचें बरें. आमकां भाव भयणीनो आस भोगता आमच्या जिविताच्या ह्या दिसांनी प्रत्येक तरान आमच्या जिवितांत आमी भोगचे कश्ट, आमच्या जिवितांत आमकां येवची आत्मीक सवालां, आमच्या जिवितांत घडचे आध्यात्मीक संघर्श आनी संवसारी जिविताच्या कश्टांची वजनां, आमच्या कुटुंबा जिवितांत आमी फुड करचे समस्ये, आमचो तो पुटोवन गेल्लो तो संबंद, हें सगळें आमी दिश्ट घालता आसतना ह्या जेजू मुखार आमी बसता तेन्ना आमकां भोगता आमी हांगाच रावया, आमचें जिवीत पवित्र करया, आमचें जिवीत समाधानेचें जावन भरया. दैवीक कृपा आमच्या जिविताच्या कळशिल्यांनी भरून दी, आमच्या काळजान ती भरून दी. शांतपण, समाधान, संतोश, ताजी दैवी कृपा आमची ती दराळ भरून दी. अशे वरवीं आमी घरा येता आसतना कितेंय कश्ट येवं तेमी भिवचें ना. आमकां देव आसा आमच्या सांगाता. एमोसाच्या वाटेर हो सोमी ताच्या शिसां सांगाता चलून गेल्लो. तांकां कळूंक ना तरी तो तांचे सवें चलतालो एका वाटसुऱ्याच्या रुपार. आनी वच सोमी उंड्या रुपार तुज्या आनी म्हज्या मुखार हजर आसो. हांव आनी तुमी चलतना आमच्या सांगाता तो चलता, आमचे कडेन तो उलयता, आमचें जिवीत तो वांटून घेता, आमच्या कश्टां भोगण्यांनी तो वांटली जाता. आमकां गरज पडटा तो धैर्य दिता, आमकां वाट कळना जाल्यार वाट दाखयता, मोती काळो केतना उजवाड दिता. जिवितांत देवाच्यो वाटो पारखूंक असाद जाल्यार जाल्यार दैवीक जाणवाय दिता. हर एक आमी ह्या सुम्यांतय आमी जाणा जावच्याक, आमचें जिवीत बऱ्या हातान चलच्याक ह्या सुम्याच्या आजीरपणांत बाबा भयणीनो आमी आसाव. आनी त्या देखून आमी सगळे संतोश पावया, त्या सुम्याक आमी अर्गां दिवया. देव आमचे सांगाता आसा. आमचो सुमी आमकां सगळें बरें करता. सांपेद्रूचें दुसरें पत्र आमी पळयता. देव आमकां कशें आमचें जिवीत पवित्र करता, आमच्या कश्टांनी देव आमचे सांगाता रावता. सांपेत्रूचें दुसरें पत्र आध्याय 2 वाक्य 19 हांव सांगता, एकलो अन्याय वरवीं आपणाक सोसूंक मेळटा तें देवा पासून चिंतून सोंसता जाल्यार तूं निजाकी देवाक मानवता. आपणें केल्ले चुकी खातीर तुका मार पडटना तूं सोंसणीकाय दाखयशी आनी तूं कितें तुका होगळाप बदलाक बरें केल्ले खातीर तुका सोसूंक मेळ्ळें आनी सोंसणीकायन तुवें सोंसली तेदवान जाल्यार तूं देवाक मानवताय. आमकां आपोवन मेळ्ळां त्याच खातीर, कारण क्रिस्त तुमचे पासून पयलें क्रिस्तान कश्ट सोंसल्यात, ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणें आमकां देख दिल्या. ताणें कांय पापा पाप आदारिल्लें ना आनी ताच्या तोंडान कसलेंच कपटपण आयलें ना. ताका सोवल्या वेळार ताणें पाटी सोवलें ना, ताका कश्ट आयतना ताणें बेश्टायलें ना. बगार निती प्रकार जर्ती करतल्याच्या जतनेक आपणाकच ताणें ओपून दिलो. पवित्र पातकाक मरून पवित्रपणान जिवचे खातीर कुर्सायल्ले आपले कुडीन ताणें आपलीं पातकां वळयलीं, आमचीं पातकां वळयलीं. ताच्या गाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात. कितल्या अपुरबायचीं उतरां भाव भयणीनो, जेजून आमचे गाय ताच्या गाया वरवीं गूण केल्यात. आमची पातकां ताणें ताचेर वळयल्यात. ताणें निराप्रदितरे कश्ट सोंसल्यात फकत तुमच्या मोगा खातीर. आनी आमकांय कश्ट सोसूंक मेळटना जिविताचें आमी निराश जावं नजो. आमच्या जिवितांत आमकां कश्ट मेळटना ते कश्ट आमकां शिक्षा न्हय, बगार देवाच्या मोगान आमी कश्ट सोंसचे, कित्याक आमच्या सुम्यान ते कश्ट सोसून दाखयल्यात आनी त्याच कश्टाच्या वाटेन आमी चलता. आनी त्या देखून हीं अपुरबायचीं उतरां आमी नियाळ करया आनी सोम्याक आमी आराधन करया. तुमची जाप आराधन आनी मान तुका सोम्या जेसो. आमचे खातीर ह्या संवसारान मनीस जावन आयिल्ल्या सोम्या जेजू आराधन आनी मान तुका सोम्या जेजू. हर एका मनशाक आपल्या पातकाच्या गुलामपण तें सुटोवन परिवर्तन जावंक उलो दिल्ल्या सोम्या जेजू आराधन आनी मान तुका सोम्या जेजू. आमच्या कश्टांतलें सुटका दिवच्याक इजाया प्रावादीन प्रवाद केल्लो तो कश्टांचो सेवक जावन ह्या संवसाराक आयिल्ल्या सोम्या जेजू आराधन आनी मान तुका सोम्या जेजू. तुज्या गायां वरवीं मनशा कुळाचे सर्व गाय गूण केल्ल्या सोम्या जेजू आराधन आनी मान तुका सोम्या जेजू. तुज्या पवित्र रक्ता वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक बाचाव केल्ल्या मोगळा जेजू आराधन आनी मान तुका सोम्या जेजू. तूं निरापराधी तरी सगळ्या मनशा कुळाच्या अपराधां खातीर कुर्साच्या मरणाचें फर्माण स्विकार केल्ल्या मोगाळ जेजू आराधन आनी मान तुका सोम्या जेजू. कावणेन तवन कुर्सा पर्यांत कुर्साच्या मरणा पर्यांत आमचो मोग केल्ल्या मोगळा जेजू आराधन आनी मान तुका सोम्या जेजू. हेर जातीच्यांक पिशेपण जावन आसलो खुरीस जैताचे निशाणी जावन बदलिल्ल्या सोम्या जेजू आराधन आनी मान तुका सोम्या जेजू. ह्या कुर्साच्या मरणा वरवीं मरणा पर्यांत तुकास तुवें संपूर्ण कली केल्ल्या मोगाळ जेजू आराधन आनी मान तुका सोम्या जेजू. मरणाचो संकेत जावन आशिल्ल्या रूख रूख जिविताचो संकेत जावन तुवें बदलिल्ल्या मोगळा जेजू आराधन आनी मान तुका सोम्या जेजू. तुज्या कश्टां मरणाच्या आटे विट्या वेळी मोळ्यान बापा लागीं मागोवंक गेल्ल्या मोगाळ जेजू आराधन आनी मान तुका सोम्या जेजू. आपणाक मरणांतलो वाटावंक शकतल्या लागीं बोब मारून दुकां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या मोगाळ कल्पना खातीर देवान तशी मागणी आयकली. हेब्रेवकारां बरयल्ल्या ह्या उतरां द्वारे आमकां कश्टां म्हळ्यार मागोवंक शिकयल्ल्या मोगाळ जेजू मान आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. तुमचे खातीर पयलें क्रिस्तान कश्ट सोंसल्यात ताच्या भेटांनी तुमी सलच्याक ताणेंच तुमकां देख दिल्या. सांत पेद्रूच्या उतर ह्या उतरां मदें उतरांनी आमकां कश्ट सोसूंक शिकयल्ल्या मोगाळ जेजू, अर्गां आनी मान तुका सोम्या जेजू. बापा, तुजी खोशी जाल्यार एक आल्स म्हजे तावन पयस कर, तरी पूण म्हजी खोशी न्हय तुजी खोशी जावं. ह्या उतरांनी कश्टांनी बापाची खोशी करूंक आमकां शिकयल्ल्या मोगाळ जेजू, अर्गां आनी होगळा तुका सोम्या जेजू. रक्ताचो घाम व्हरोवन मनशा कुळा खातीर तुजें रगात थेंब्यान थेंबो वारयलेले वरयलेल्या वरयलेलाय वरयतलोय म्हूण दाखोवन दिल्ल्या मोगाळ जेजू, अर्गां आनी होगळा तुका सोम्या. आज देवाचो ताळो तुमी आयकशा आस जाल्यार तुमचीं काळजां धरून करिनाकात म्हणल्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी तुज्या ताळ्याक कान दिवंक शिकयल्ल्या मोगाळ जेजू, 40 दीस आनी 40 राती मागणें करून आमकां सर्वांक मागूंक शिकयल्ल्या आनी ताळण्याचेर जैत उरोंक शिकयल्ल्या मोगाळ जेजू, अर्गां आनी होगळा तुका सोम्या जेजू. उठा आनी आमी ताळणें सांपडनाशें मागणें करा म्हूण सांगून मागण्या द्वारे ताळण्याचेर जैत उरोंक शिकयल्ल्या मोगाळ जेजू, अर्गां आनी होगळा तुका सोम्या जेजू. तुका उमो दिवन विक्रेत केलो तरी इश्टा म्हणल्या उतरांनी दुदासाक बक्षिल्ल्या मोगाळ जेजू, अर्गां आनी होगळा तुका सोम्या जेजू. 3 वेळो कमरान सात घालच्या आदी तूं म्हाका ना करतलोय म्हणल्या उतरांनी ती उडा ती उतरांनी पेद्रून तुका विक्रेत केल्ल्या वेळार ताचेर काकुळतीची दिश्ट घाल्ल्या मोगाळ जेजू, अर्गां आनी होगळा तुका. भावा भयणीनो, आमच्या मुखारच स्वामी कितलो मोगाळ, कितलो दयाळ. एकडे बोर आतां आमी तशी मोगाळ मोग आनी दया नियाळया आनी गावया गीत. ಯೇಸುವೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ, ಕಣ್ಣೀರಲ್ಲೂ ಕರ್ತರೇ ನಾ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಪೇ. ಯೇಸುವೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ, ಕಣ್ಣೀರಲ್ಲೂ ಕರ್ತರೇ ನಾ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಪೇ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲೂ ನಷ್ಟದಲ್ಲೂ ಮರಣದಲ್ಲಿಯೂ ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಾ ಮಹಿಮೆ ಹಾಡುವೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲೂ ನಷ್ಟದಲ್ಲೂ ಮರಣದಲ್ಲಿಯೂ ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಾ ಮಹಿಮೆ ಹಾಡುವೆ. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. ಹುಟ್ಟಿ ಬರಲಿಲ್ಲ ನಾನಾಗಿ ಜಗದಲ್ಲಿ, ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿದೆ ನನ್ನ ಈ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿ. ದೇವರೇ ನಿನ್ನ ಅರಿವಿಗೆ ಬರದೆ ನಡೆಯದು ಏನು ನನ್ನ ಈ ಬಾಳಲಿ. ಗಾಯ ಮಾಡಲಪ್ಪನೆ ಕೊಟ್ಟಿದಿ ನೀನೇ, ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡಲು ಓಡಿ ಬರುವ ವೈದ್ಯರು ನೀವೇ. ಪ್ರೀತಿಸುವ ಕೈಗಳೇ ನನ್ನ ಹೊಡೆದರೆ, ತಾಳ್ಮೆಯಿಂದ ಸಹಿಸುತ್ತಾ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡುವೆ. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. ಹುಟ್ಟಿ ಬಂದಾಗ ನಾನೇನು ತರಲಿಲ್ಲ, ಸತ್ತು ಹೋದಾಗ ನಾನೇನು ಒಯ್ಯಲ್ಲ. ದೇವರು ನೀನೇ ಸಕಲವ ಕೊಟ್ಟೆ, ತೆಗೆದುಕೊಂಡರೂ ನಾನಿಮ್ಮನೆ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಶಿಲ್ಪಿ ನೀವು, ನಿಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಬಂಡೆಯು ನಾನು, ಕೆತ್ತಿ ಕೆತ್ತಿ ರೂಪ ಕೊಟ್ಟ ದೇವರೇ ನೀವು. ನನ್ನ ಬಗ್ಗೆ ಚಿಂತಿಸುವ ರಕ್ಷಕ ನೀವು, ಭಾರವೆಲ್ಲ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ನಾನು. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. ಯೇಸುವೇ ನನ್ನೇಸುವೆ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ, ಕಣ್ಣೀರಲ್ಲೂ ಕರ್ತರೇ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲೂ ನಷ್ಟದಲ್ಲೂ ಮರಣದಲ್ಲಿಯೂ ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಾ ಮಹಿಮೆ ಹಾಡುವೆ. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ. ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. I praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Adore you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ಬಹುಶಃ कितली कितले वरती कागळ तूं बाबा भयणी, आमचो सुमी आमचो मोग करता. ह्या संवसारांत आमी बाबा भयणीनो कांयच अडून आमी जल्मून येताना ह्या संवसारांत आमी जोब पत्र्यारकान सांगलें तीं उतरां देवान दिलें, देवान व्हेलें, जिवीत देवान दिलें. ह्या जिवितांत संवसारी आस्त बुदीक देवान दिलें, बरी आवय बापूय देवान आमकां दिली, रावोंक एका पुरबाचें घर देवान आमकां दिलें, भुरग्या बळाचें देणें देवान आमकां दिलें, आमची आवय बापूय भाव भयणी तवां देवान आमकां दिली, दिसपडतो ग्रास देवान आमकां दिला, एक बरें काम देवान आमकां दिलां, इल्लें शिकाप देवान आमकां दिलां. हर एक दीस देव आमकां ताच्या कुरपेन भरता. आमकां कितें उणें आसा ह्या संवसारांत? खाली हातांनी आयिल्लो हांव, म्हज्या कुडीर एक वस्त्राचो कुडको तरी नातल्लो, म्हज्या हाताच्या मुठींत कांय एक वस्तू नातल्ली. ह्या संवसारी संगतीची गॅरंटी म्हाका नातल्ली. ह्या संवसारांत आयिल्लो हांव कितले दीस जियेतलो म्हणलें म्हाका हांव नेणा. केदळा म्हाका देव हांगा त्या संवसारांतल्यान व्हरतलो म्हणून हांव नेणा. पूण म्हजें जिवीत देव हर एक दीस चलयता. हर एक दीस देव म्हाका दिता तें देणें कागळ तूं म्हजी काळजाची उडी हर एक मिनुटा उडता उडता उडतना देव सांगता, पुता धुवे हांव तुका दिता जिवीत जिवीत जिवीत. आनी घडये हर एक दीस म्हज्या लया लंग्सांनी हांव श्वास घेतना देवाचें उतर म्हाका सांगता, हांव आसा तुजें सांगता, हांव आसा तुजें सांगता. हर एक उस्वास संत सांगता, I am with you, I am with you, I am with you. देव म्हजें सांगता आसा. म्हजें श्वास देवाच्या अजीरपणाचो गुरतो, जीव देवा तावन येवचो आनी तिकून म्हज्या ह्या कुडींत हो श्वास असो देवाचें आजीरपणाचो गुरतो. भाव भयणीनो, केदें व्हरती भागी आवनी तुमी जावन आसा. ह्या संवसारांत आमची जिवीत चिंतल्यार देव आमचो कितलो मोग करता. हर एक मिनुटान मिनुटो देव तुज्या आनी म्हजे विशयान चिंता. जेरेमिया प्रवतीच्या उतरान अध्याय 1 वाक्य 5 आमकां सांगता, तुज्या आवयच्या गर्भान जल्मोचें तें हांवें तुका विंचलां, हांवें तुका तेल आयला, हांवें तुका नांवान आपयला. आवयच्या गर्भांत येवच्या आदींच म्हजे विशयान देवान तुजे विशयांत आनी म्हजे विशयान चिंतलां. आमच्या देवाचो मोग त्या तर असो. हर एक संगती आमच्या जिविताच्या ताका कळी जातात. कश्टच्या इस्रायल परजेक पळोवन देवान म्हजे कडेन सांगलें, आळे म्हजी परजा थंय इजिप्तान कश्ट जाता, त्या परजेचे कश्ट म्हाका कश्ट म्हाका दिसल्यात, तांचे ताळो म्हाका आयकला, ताचें रुदान हांवें आयकलां. हर एक देव समजता. कोण मनीस काळजांत रडटा, कोण मनीस दोळ्यांनी दुकां गळोवन रडटा, कोण मनीस आपल्या भितरच रडटा, पूण देव सगळें पारखिता. देवाक हर एका मनशाचें दुखी समजता, हर एका मनशाची अस्कत काय देव जाणा. कोण मनीस खंयसर चुकोन पडटा जाल्यार त्या घडये बाचाव करूंक देव जाणा आनी ताच्याच वाट्यांनी देव बाचाव करता. भाव भयणी, कितली अपुरबायेची देवाच्या मोगाची ती घडी. आनी त्या देखून देवाक आमी स्तुती गायली अपुरबायेचीं उतरां. कित्याक आमचो देव आमचो मोग करता, केदींच आमकां सोण घालिना. ह्या संवसारांत आमकां जियेता म्हणसर एका कडपाच्या बरी तो आसा, घट कडपा बरी घट हालना, आमकां कोणाकी हालोवंक सोडिना. ह्या संवसारांत आमकां जिविताक रूप दिवन आसा. थोडी फावटी आमकां कश्ट दिता देव, पूण देवान दिवचे कश्ट न्हय ते. बगार आमच्या जिवितांत कितें म्हण आमकां कश्ट म्हण दिसता आसत जाल्यार एक एक फावटी देव आमकां एक मुर्ती कांतयल्ले परी तो कांतयतेच रावता, रूप तितेच रावता. देवाच्या ज्या कश्टांनी आमी भोगच्या कश्टांनी म्हजी सोबाय सोडोवन आनी सोडोवन येता, म्हजी रूप देवा ती बदलोवन आनी बदलोवन येता. त्या देखून सांत पावल म्हणटा अपुरबायचीं उतरां, ह्या संवसारांतलें म्हजें तें रूप तें आळवोन वेता, पूण म्हजे भितर हांव जतलें दैवीक सोबायन वाडोवन येता म्हणटा सांत पावलो. भाव भयणीनो, कितली अपुरबाई. आनी त्या देखून देव आमचें सांगता आसा. 12 वर्सां रक्ता वचून पिडेन कश्टांची स्त्री सोम्या लागीं गेली, तेजे जिविताचे कश्ट 12 वर्सांचे ती रडोन रडोन जेजूस कडेन गेली. आनी त्या घडये कितें जालें हांव आनी तुमी जाणाव. जेजून तिचें काळीज पळयलें, जेजून तिचे कश्ट समजोवन घेतले, 12 वर्सांचें तिचें दूख समजोवन घेतलें. तिच्या जिवितांत तिणें भोगची हिंसा ताका जेजूक कळ्ळी. आनी त्या देखून लोकांच्या जम्या मदें भितर रिगोवन ताका आपडटना जेजूक राग आयलो ना, जेजून बेजाराय घेतली ना, जेजून तिका खंयच्याच रितीन जोर केलें ना, बगार तिजी मोगाची दिश्ट ताणें घाली आनी त्या स्त्रियेची रक्ताची जर त्या जापी रितीन सुकली. कित्याक थंयसर त्या स्त्रियेन बावार्थान तिचें दूख जेजूक भेटयल्लें. बावार्थान ती लोकांच्या जम्या मदें रिगोवन जेजू सरशीन गेल्ली. जेजूचो दैवीक स्पर्श म्हाका गूण करता म्हणलें पातयेल्ली आनी जेजूची काकूळ आनी मोग ती जाणा धरली. काकूळदार स्वामी म्हूण परवशान वचून तिणें जेजूक आपडिल्लें आनी ती पुरती गूण जाली. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. त्या देखून भाव भयणी आमी सकड येता सुम्याक अर्गां उगलाप दिवया. तुमची जाप अर्गां आनी उगलाप तुका सुम्यान जेजू, सुम्यान जेजू. देवाच्या राजाची बरी खबर परगडटना तूं सर तराची पिडा गूण करीत गेलोय. अर्गां आनी उगलाप तुका सुम्यान. थरावळ पिडेन कश्टतल्यांक आनी दुखीन वळवळतल्यांक देंवसार लागिल्ल्यांक मोरलोक आशिल्ल्यांक आर मारिल्ल्यांक तुजे सरशीन हाडली आनी तुवें तांकां गूण केली. कोडकार येवन तुज्या लागीं म्हणा लागलो, सायबा तुका मौन आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. तुवें ताका आपडली आनी ताका गूण केलें. शतपती तुजे लागीं आयलो आनी म्हणा लागलो, सायबा म्हज्या साकराक आर मारल्या आनी घरांत पडून तो वळवळटा. तुवें ताका तुज्या एकाच उतरान बरो केलोय. पेद्रूची सासुमाय तापान न्हिदून आसली. तुवें तिचो हात धरलोय आनी तिचो ताप गूण केलोय. सरोवरांत पयण करतना वारें वादळ उठलें. शीस म्हणाले, सोम्या आमी बुडतांव. तुवें वादळ वादळ तन केलें आनी तांकां बचाव केली. देंवसार लागलो मनीस तुका संग लागलो, आमच्या खबरेक तूं कित्याक आयलाय आनी तरीकी तुवें त्या देंवसाराक धांवडयलोय. तुजेर भावार्थ दवरन ते आरे घराक ते काटयेर तुजे सरशीं उखल्न हाडून आयले आनी तुजे लागीं भितर येवंक जायनातल्या वेळार पाक्यांचे नळे काण तूं आशिल्ले कडेन सकला देंवयलो आनी तुवें ताची प्रिती पळोवन तुवें ताची पातकां बोगशिलीं आनी ताका गूण केलोय. 12 वर्सां रक्तास्त्रवान कश्टोची स्त्री आपणायतल्याक म्हणू लागली, फकत ताचें आंग वस्तू हांव आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली. तिणें आपडलें आनी तुवें तिका गूण केलें. जाहीर तुजे लागीं येवन म्हणा लागलो, म्हज्या धुवेन आत्तां प्राण केलो. तूं ये आनी तिजेर हात दवर आनी ती जीव जातली. तूं आयलोय आनी तिका जिवंत केली. दोग कुर्डे तुज्या फाटल्यान बोब घालीत आयले आनी म्हणाले, दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर. तुवें तांच्या भवार्थाची परिक्षा केली आनी तांकां दिश्ट दिली. आकुडलेल्या हाताचो मनीस तुजे लागीं आयलो आनी तुवें ताका तुजो हात धरून गूण ताचो हात तुवें गूण केलोय. तान भोगसण तुजें उतार आयकूंक आयिल्ल्या लोकांच्या जम्याक पळोवन तूं बिरमोत पावलोय आनी तांकां उंड्या मासलें तुवें तदोशी केलें. गेनाजरेतांत चार कुशीन तावन लोक पिडेस्तांक तुजे चर्ची हाडी लागलो आनी तुवें तांकां गूण केली. अकमान लेखिनासतना कानान स्त्री तुज्या धुवेक गूण करूंक तुजे लागीं माग लागली. तिचो भावार्थ तुवें पळयलोय आनी ताका तिका तुवें गूण केलें. अर्गांनी होगळप तुका सोम्या जेजू. आत्मीक तरान पिडेस्त जाल्ल्या मनशाक गूण करच्याक उंड्या रुपार तुवें तुका तुका आमचे खातीर दिलोय. अर्गांनी होगळप तुका सोम्या जेजू. कितली आपुरबाय बळ्या भाव भयणीनो, हर एक अजाप, हर एक जेजून केल्लें अजाप आमी नियाळत आसतना देव आमकां कितल्या बळादीक रितीन आपडता, कितल्या बळादीक रितीन ताच्या दैवीक स्पर्शांनी आमचें जिवीत बरें करता, कितल्यो आमच्यो पिडा आमचे भितर आसल्यो तो गूण करता, कितली मोतीक आमच्या सवकासाय दिता, कितल्या कश्टांनी आमच्या सांगाता तो रावता. ही देवाची काकूळट आमी पळयली. भाव भयणीनो, आमी सगळी घडी बरो परत्यान सोम्या गरसिया देवाचें बरेंपण आमी नियाळया आनी त्या देवाक आमकां समर्पिया. सर्वयामी सौम्या नवाड्या, संतोषाची गितां गावया वर्ती ताची कृत्यां नियाळया उपकार आमी तासो पावुड्या सर्व आमी सौम्या नावाड्या संतोषाची गितां गावया वर्ती ताची कृत्यां नियाळया उपकार आमी तासो पावुड्या. सरलोकानो ताळयो पेटून रसना रखना वाड्या सांगता सरलोकानो ताळयो पेटून रसना रखना वाड्या एक जावन आमी दनिया देवा जय जयकार करुया एक जावन आमी दनिया देवा जय जयकार करुया. कित्याक देव तो बोरो रसनार कोरो कीर्तन ताका गावया कित्याक देव तो बोरो पोसनार कोरो ताचे थंय आमी उल्लास्या. कित्याक देव तो बोरो रसनार कोरो कीर्तन ताका गावया कित्याक देव तो बोरो पोसनार कोरो ताचे थंय आमी उल्लास्या. सर्व आमी सौम्याक नावाड्या संतोषाची गितां गावया वर्ती ताची कृत्यां नियाळया उपकार आमी तासो पावुड्या. नव्या गितां ताळे मेळोवन रसना रत्ना वाड्या नव्या गितां ताळे मेळोवन रसना रत्ना वाड्या मधुर संगीतान किन्नरी वाजोवन स्तुती ताची करया मधुर संगीतान किन्नरी वाजोवन स्तुती ताची करया. कित्याक देव तो बोरो रसनार कोरो कीर्तन ताका गावया कित्याक देव तो बोरो पोसनार कोरो ताचे थंय आमी उल्लास्या. कित्याक देव तो बोरो रसनार कोरो कीर्तन ताका गावया कित्याक देव तो बोरो पोसनार कोरो ताचे थंय आमी उल्लास्या. सर्व आमी सौम्या नावाड्या संतोषाची गितां गावया वर्ती ताची कृत्यां नियाळया उपकार आमी तासो पावुड्या. सर्व आमी सौम्या नावाड्या संतोषाची गितां गावया वर्ती ताची कृत्यां नियाळया उपकार आमी तासो पावुड्या उपकार आमी तासो पावुड्या उपकार आमी तासो पावुड्या. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान जेसू, होगलाब जेसू, महिमा जेसू, सते जेसू, हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणीनो, देव आमचो केवल अजापां करता मात न्हय. आमी पळयलें कितलीं अजापां सुमयान केलीं, कितल्या लोकांचे कश्ट ताणें हाळो केले, कितल्या लोकांची दुखां ताणें पोसलीं. हर एक कडेन गेल्ले कडेन लोक ताचे थरशीन येतालो. आनी जेजू तांकां आपडतलो, गूण करतलो, हर एकलो बरो जातलो. सोम्यान केवल खाली अजापां करच्यान मात्र न्ही, साक्रिफीस केलो ताणें आमचे खातीर. जेजूच्या जिवितांत आयिल्ली ती घडी मनशा कुळा खातीर ताणें कश्ट सोंसची. बापाची खुशी जावन आशिल्ली ताणें जायत्या लोकां बरें करीत जायत कोण अजापा करीत गेलो, बरें करीत गेलो. पूण आसलो बापान ताका निर्मलो वेळ तो जाणा आसलो हांवें कश्ट सोसूंक आसा. लोकांच्या वांजेलांत आमी पळयता 18व्या अध्यायांत ताजे शिसा लागीं शिसा लागीं तो सांगता, पळया आतां आमी जेरुजालेमाक वेता, आतां आमी जेरुजालेमाक वेता. कित्या खातीर कश्टांचो वेळ आयलो. येदोळ म्हणसर कितें संतोशाच्यो घडयो आसल्यो, पूण आतां कश्टांच्यो घडयो. आनी मनशा पुतान थंय मनशा पुता भशेन प्रावाद्यांनी बरयल्ल्यो सर्व संगती घडोवन येतल्यो. कितें प्रावाद्यांनी बरयलां ताका परगावी लोकांच्या हातान धरून दितले, परगावी लोकांच्या हातान धरून दितले, ते ताची केळकुळां करतले, ताका अपमान करतले, ताचेर थिंपी उडयतले, ताका जन्मान मारतले, ताका जिवेशी मारतले, पूण तिसऱ्या दिसा जिवंत उरतलो. पळया भाव भयणीनो, आमच्या सोम्याक हें प्रवाद केलो. ताची जिवीत म्हळ्यार तें आकरेची घडी. मनशांक बरें करीत गेलो, पिडा गूण करीत गेलो, लोकांक खावंक जेवंक दिलें अजापां करून, सक्कड लोकांक बरें केलें, पातक्यां बक्षिलें, काकुळट दाखयली, कोण मनशाक ताणें वायट केलें ना. दुस्मानाक बक्षून जे तसलें काळीज ताचें, खंयच्या पातकी मनशां ताचे कडेन आयले रे बक्षांनी दिलें. पूण आखरेक कितें सोम्याक राखून आसलें मार, जर्मनाचें अपमान, खुर्साचें मरण ताचे मुखार आसलें. तरी पूण जेजू कितें म्हणटा? ना म्हणटा ना, सगळें बापाचे खुशी तो काण आपूण स्विकार करता, बापाचे खुशे तो काल जाता, फाटीं सरना आनी ताजे सगळे कश्ट ताजे मनशा कुळां भेटयता. आनी वस्तू सोमी आमच्या मुखार आज उंड्या रुपार आसा. भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत कांय कश्ट सोसूंक आसात. आमकां सगळ्यांक सुखाच्यो घडयो मेळनात. आमकां मनशां जावन कश्ट मेळटात, आमच्या मोगाच्या जावन कश्ट मेळटात, आमकां आमी कोणा बरें केलां तांचे जावन आमकां कश्ट मेळटात, आमच्याच लागशिल्ल्यान जावन कश्ट मेळटात, आमी करण्यांतल्या सुखे खातीर आमकां कश्ट मेळटात, आमकां जायतें सोसूंक मेळटा. पूण देवाचें उतर कितें सांगता? मनशा पुताचे पाटलावदारी आमी आमी सुमेच्या वाटेन चलतले. आमची वाट जेजूची वाट, जेजूची वाट कुर्साची वाट, आमची कुर्साची वाट. जेजूच्या पाटी जर्मनाचे मार पडिल्ले आनी आमी जर्मनाचे मार ते खावंक आसा. जेजून बारादी कुरीस वावयलो, आमी बारादी कुरीस व्होवंक आसा. जेजू कालवारीच्या दोंगरार 3 घंटे उमकाडलो. आमचें जिवीत बरो आमी आमकां दिल्ल्या जिविताच्या कुर्साचेर उमकाळाचें आनी तें तांचो आसा संतोश. पुनर्जिवंतपण कुर्साच्या उपरांत येयलें जेजूक. आनी म्हाका आनी तुका तशेंच आमच्या जिवितांत आमकां पुनर्जिवंतपणाची घडी येता आमचे कश्ट सोसून जाल्या उपरांत. कश्टां शिवाय आमकां खंडी जावन संतोश ना. कालवरीच्या दोंगरार आमी चडल्या शिवाय आमच्या जिवितांत जेजूची जिवंतपणाची घडी येना. देखून आज जेजू आमकां स्वस्थ सांगता. तर आमी जेजूच्या कश्टांच्या वेळार हप्त्यांत आसा. उंड्या रुपाराच्या जेजूचेर आमची दिश्ट घालया. आमच्या जिविताचे कश्ट कितें आसा ते सगळे ह्या घडये जेजूच्या कश्टांचो उडास करया आमी. आनी जेजूच्या कश्टांचो उडास करून ताका आमी भेटयता आसतना त्याच सोम्याक आमी भावा भयणीनो आमचें ताचे तावन आमकां ती दैवीक कृपा आमी जोडून घेवया. तुमची जाप सोम्या आमचे कश्ट तुका भेटयता हांव, सोम्या आमचे कश्ट तुका भेटयता. जेजू आमच्या सोडवणदारा, आमी तुका आमच्या खातीर मनीस जावन ह्या संवसारांत तूं जल्मलोय. सोम्या आमचे कश्ट तुका भेटूं. आमच्या खातीर मोळ्यान मागतना तुवें रगात वरयली. आमी आमचे कश्ट तुका भेटून दिता. आमच्या खातीर बापा तुजी खुशी न्ही, म्हजी खुशी न्ही, तुजी खुशी जावं म्हूण तुवें बापाक तुजी खुशी समर्पून दिली. आमी तुजे कश्ट आमचे खातीर जुदा सतावन विक्रीत तूं जालोय आनी ताचे ताचे तमारी पात कश्ट तुका सोसूंक मेळ्ळें. सोम्या आमचे कश्ट तुका समर्प. आमचे खातीर एका सोरा बरी तूं कैदी जालोय. आमचे खातीर निराप्रदी तरी कुर्साचें मर परमाण तुजेर तें वाचलें. आमचे कश्ट तुका नमान जुदेवांच्या राया म्हूण तुका मारून तांणी अपमान केलो. जेरबंदाच्या मारांनी तुजी कूड सगळीच पापसली आनी तांतल्यान रगात वळ्ळें आनी तुज्या मासाचे कुडके उसळ्ळे. सोम्या आमचे कश्ट तुका आमच्या आमच्या अपमानाची आनी पातकांची जडाय असो बारादी कुरीस तुज्या कांद्यार दिलो आनी तुवें तो मोगान स्विकार केलोय. लांब कुर्साच्या वाटेच्या पयना वेळार कुर्साच्या जडायन 3 फावटी तूं धरणीक शेवटालोय. तुजें तोंड पुसूंक वेरोनिका म्हणल्यार चलयेन तुका आपलो आपलो तुवालो तुज्या तोंडाक तेणें दोन पुसलो. सोम्या आमचे कश्ट तुज्या माथ्यार मनशाच्या अनुपकार म्हण असो गुर्तू जावन असो कांट्याचो मुकोट सांडशिलो. कालवारीच्या दोंगरार शिपायांनी तुजें आंग वस्तूर बोंड काडून तुका अपमान केलो. कालवारीच्या दोंगरार तुज्या हातांक आनी पांयांक खिळे मारले आनी ह्या कश्ट ह्या घडये कश्ट वळवळे तुवें भोगले. कुर्सार उबो केल्ल्या घडये तुज्या कुडीच्यो शिरो तुटोन गेल्ली कठीण दूख तुका भोगली. कालवारीच्या दोंगरार त्या दोनपाराच्या भारार त्या करकट्या वतांत आमचे खातीर 3 घंटे तूं उमकाळलोय. त्या कालवारीच्या वळवळ्या मदीं त्या दाव्या कुशीच्या आनी दाव्या कुशीच्या सोरा हातावन आनी शिपायान तुवें निंदा आनी अपमान भोगले. त्या वळवळ्या मदीं उजव्या कुशीच्या सोराक सर्गींच्या राजाचें सूख तुवें भासयलें. त्या कश्टां वळवळ्यांनी थकून तुजें मिसांव संपोवच्या घडये म्हाका तान लागल्या म्हूण तुवें बोब मारली. त्या शिपायांनी तुका इतलें वळवळां निंदा केल्या रे बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात तें नेणान म्हूण तुवें तांकां बोगसाणीचीं उतरां उसारलीं. सर्व कश्ट वळवळे सुचून संपा जालें म्हणल्यार उतरांनी तुजो आत्मो बापाच्या हातान तुवें ओपून दिलोय. कितल्या अपुरबायेचे भाव भयणीनो, सोम्याचे कश्ट आमी नियाळटना हर एक पळया जेजूच्या हर एका कश्टान मोग भरला. मनशां खातीर मोग खंयची एक घडी पर्यंत सोम्यान मनशा तें शीण दाखोवंक ना, कोणाचेर राग उसारलेलो ना, कोणाचेर बेजाराय उसारली ना. कितल्या सोंसणीक हांवें ते कश्ट सोम्यान स्विकार केले. की कारण कितें? म्हजो आनी तुजो मोग. मनशाच्या मोगा खातीर हांव करता म्हूण ताका समजलें. तो जाणा आसलो हांव कितें करता, म्हजे कश्ट कितें वळवळटा, कितली दूख भोगता, म्हजे आठे विटे हे सगळे मनशाच्या मोगा खातीर आनी त्याच खातीर हांव आयलां. त्याच खातीर हांव म्हणजे आखरेची इन्नी उस्वासाची घडी पर्यंत हांव करशितलो म्हण तूं चिंता आनी आमचे खातीर करसेता. त्या देवाचो मोग कितलो मोग विचीत मोग तो. त्या देवाची मोगाची गुंडाय आमी नियाळया. हे घडीभर आमी देवाचो मोग नियाळून गीत गावया. त्या क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय, त्या मोगाची गुंडाय, त्या मोगाची विस्ताराय, त्या मोगांत आसलें मनशां, त्या मोगांत आसली करुणाय, त्या मोगांत आसली काकुळटो, ती दया मनशाच्या जिविताक आमकां स्पर्श. एक घडीभर आमी सकयल उबी रावया आनी गीत गावया. जिणेंत हांव कश्टातना सोम्याचो उगडास काडटा, कश्ट ताचे हांव नियाळटा, ताळो तासो आयकता. जिणेंत हांव कश्टातना सोम्याचो उगडास काडटा, कश्ट ताचे हांव नियाळटा, ताळो तासो आयकता. कश्टांतल्यान वजन तें म्हाका दिया, दितलो विशय तुमकां मोगाच्या गोपान मोजा. कश्टांतल्यान वजन तें म्हाका दिया, दितलो विशय तुमकां मोगाच्या गोपान मोजा. पातकाची वाट हांव धरतना सोम्या तावन पयस सरतना, जेजू म्हाका आपयता, मोगाचो उलो दिता. पातकाची वाट हांव धरतना सोम्या तावन पयस सरतना, जेजू म्हाका आपयता, मोगाचो उलो दिता. पातकी जिणी बदला, बरी कबार सतमाना, सर्गी राज लागीं पावल्या, सडवोने दीस उदेला. पातकी जिणी बदला, बरी कबार सतमाना, सर्गी राज लागीं पावला, सडवोने दीस उदेला. जिणी ही हांव नियाळतना दोळ्यांनी भरतात दुखां, सोम्याक हांव उलो मारता, ताच्या उतरांक कान दिता. जिनी ही हांव नियाळतना दोळ्यांनी भरतात दुखां सोम्याक हांव उलो मारता ताच्या उतरांत कान दिता हांवूच तो बरो गवळी शेळयां खातीर जीव दिवचो पाटलाव मुजो तूं करशी सर्गी बंदराक पावतलोय हांवूच तो बरो गवळी शेळयां खातीर जीव दिवचो पाटलाव मुजो तूं करशी सर्गी बंदराक पावतलोय कश्टांतल्यान वजन तें म्हाका दिया दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान म्हज्या.